गोवा हे आमचे टुरिस्टिक डेस्टिनेशन. तुमचे मोठे योगदान या क्षेत्रात आसा. कारण हाव टू मॅक्झिमाइज द नंबर्स ऑफ टुरिस्ट, हाउ to welcome the tourist in Goa, that is not only local, also foreign tourist. आणि हे सगळे करता असताना तुमचे काम खूप मोठे आसा. बीइंग ए चेअरमॅन ऑफ दिस GTDC कॉर्पोरेशन, हांव तुमचे कडेन मागता, कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आहा गोंयान जे सोर्स ऑफ इन्कम जो आहा सरकाराचो हे मेजर एक दोनच आसात. एक म्हणजे मायन्स आणि दुसरे म्हणजे टुरिजम. मायन्स सध्या जो इन्कम सोर्स आसा तो खंय तरी हाल्डअप जाला फॉर टायम बींग, पण टुरिजम जे आसा पळय हे टुरिजम हे कंटिन्यू जेच्या मार्फत सरकाराक आमचो इन्कम मेळटा. तुमची जबाबदारी तुम्ही बऱ्यापैकी म्हणजे निभयतात. बीइंग chairman and all my directors as well as MD, म्हाका दिसता हांव चेअरमॅन म्हणून आहा ह्या कॉर्पोरेशनाचो, पण डायरेक्टर MD पयलींचे आसा. तांकां खबर आसा हाव टू बूस्ट टुरिजम सेक्टर इन दीस गोवा. आणि त्याच बरोबर हांव तुमचे कडेन मागता, माझे प्रयत्न आसतले की गोंयान काल पर्यंत जे टुरिस्ट लोकल एज वेल एज फॉरेन येताले तो नंबर जो आसा तो नंबर वाडपाची गरज, आणि ते वाडोवच्या खातीर तुमच्या सगळ्याच्या सहकार्यान आमी प्रयत्न करतले. तर आज आमी R6 टूर्स प्रायवेट लिमिटेड इज द पायनियर ऑफ इलेक्ट्रिक व्हेकल टुरिजम. एक आमचे एक पार्टनर इन द सेन्स नॉट डायरेक्ट बिझनेस पार्टनर, बट एक मित्र म्हणून या टुरिजम कॉर्पोरेशनच्या अंडर ताका एक आमी प्लॅटफॉर्म दिल्लो आसा. आणि ज्याच्या माध्यमातून आज पयले सुवातेर 50 इलेक्ट्रीक सायकल्स म्हणजे टोटली बॅटरीचेर चलपी एकदा फूल 100% चार्ज जाले की 35 to 40 किलोमीटर्स आपोआप विदाउट पेडलिंग चलू शकतात. अशी एक बरी सर्वीस, न्यू सर्वीस जी फॉरेन कंट्रीनी प्रामुख्यान पर्टिक्युलरली युरोप जे आसा त्या युरोपा सारख्या देशान हे मॅक्झिमम सर्वीस थंय टुरिस्टांक प्रोवायड जाता. ती बरी सर्वीस आज आमी आमच्या गोंयान या टुरिस्ट गोवा टुरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन अंतर्गत त्यांच्या मार्फत आणि हे R6 टूर्स प्रायवेट लिमिटेड हांचे बरोबर तांकां प्लॅटफॉर्म दिवन आज आमी सुरू करता. आज जरी 50 नंबर असले सायकली जाल्यार कालांतरान ते 500 पर्यंत वाडटले. अजून आमी डिस्कस करताले आयज आमचे MD त्या विशयाचेर, कारण ती पयलींची जी एजन्सी आसा पळय दृष्टी ताचो कॉन्ट्रॅक्ट काबार जालो. आतां तुमी म्हणटा तशें सिजनय सुरू जाला, टुरिस्ट बिचाचेर गर्दी करतले, साहजिकच खंयताची गर्दी जातली, कचरोय वाडटलो. पण हाजे खातीर आमी डिस्कस करून एक सोल्युशन काडपाचें केलां की टेम्पररी एक एजन्सी फिक्स करप, ज्याच्या खातीर प्रोसिजर करपाक जाय तो प्रोसिजर सगळे आमी फॉलो करतले. आणि टायम बींग ऑन कॉन्ट्रॅक्ट बेजीस म्हणटा तशें टेम्पररी एक एजन्सी जी आसा जे टर्म्स एंड कंडिशन आमचे जे कॉर्पोरेशन आसा ते एक्सेप्ट करतली, ताका आमी फायनल. एजन्सी कब तक फायनलाइज होगी? विदिन 8 to 10 days. तोपर्यंत ऑलरेडी तांकांच मातशें रिक्वेस्ट करून डेली बेजीस कशें काम सुरू ती सृष्टीचे जे लोक जे असतात पळय तांकांच, म्हणजे एक्झिस्टिंग कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा पळय तांकांच ऑलरेडी नाही ती एक्झॅक्टली ते दृष्टी नाही, पण जस्ट आणि दुसरी कोणतरी असतात पळय सिमिलर. राइट नाउ कोई उठा रहे कचरा? राइट नाउ कचरा उठा रहे? राइट नाउ इज एनीवन बीइंग एंगेज्ड?
Yes. As of today, has anyone been engaged? Yes. 100 laborers have already moved on site across various places. Okay, after this lapse of time, whatever. From today, From today. Which laborers are there? we need 350 total. So No, but these 100 laborers are from where? they are local, engaged by our local contractor, existing Pune Sappada. Okay. So I just That is- stopgap arrangement that for is 7-8 Drishti- days. Drishti has No, engaged. not. No help is sought from the waste corporation. Also, all the waste will be going to the waste corporation. After they collect, segregate, and remove the sand, it will go to the waste corporation. Because they have the know-how and No, already. Without their support, we can't dispose. बाबू इनिशिएटिव्ह कसं पडेल का तुम्ही इलेक्ट्रिक सायकल आज हांगा लॉन्च जाता तुम्ही जाणात गोंयांत पोल्युशन वाडलेलें आहा देशभर पोल्युशन वाडलेलें आहा आनी आज इलेक्ट्रीक सायकल जे हांगा हें जाता लॉन्च जाता हेजेर एनवायरमेंट एक सांबाळपाची गरज आसा आनी पोल्युशन काबार करपाची तरी फक्त काबार करूंक शकनात पूण तरी फक्त काबार करपाची तेज्या खातीर ही सायकल आज आमी त्यांच्या सगळ्यांच्या सहकारा वयल्यान ही लॉन्च जाता हर एक टुरिस्ट येतलो तो ह्या सायकलींतल्यान आमचे सायट सीन करतलो टुरिझम जितले प्लेसीस आसा ते ह्या सायकली वयल्यान जातले डिजिटला वयल्यान तांची म्हायती मेळटली खंय कितें आहा खंय कितें ना तें तशेंच ह्या सायकली वयल्यान जो टुरिस्ट वयतलो ह्या फाल्यां मिडिया सुद्दां भोंवतली खंय गोंया भितर ह्या सायकली वयल्यान तो खंय आहा सेफ्टी एंड सेक्युरिटी ह्या दोनी भितरल्यान हेजे भितर आमी केअर घेतली ही एक ही इतिहासीक म्हणटा ती हिंदुस्थाना भितर हे पयलीं टुरिस्टा खातीर हे एक लॉन्च करून आमी लोकांक आमचे एनवायरमेंट वन हें जाता तितलें काबार बरें दवरपाक आनी पोल्युशन काबार करपा खातीर हें चडांत चड आमी ही सायकल मुखार हाडली इलेक्ट्रीक सायकल जाय तेज्या खातीर कारण डिझल आनी पेट्रोलाचे वयल्यान पोल्युशन चड जावपाक लागला आनी लोक हेजे भितर गोंयचो आनंद तेंच्यांनी घेवचो गोंय हें देवान दिल्ली देण आसा आनी आमची जी नॅचरल ब्युटी जी आसा जे समुद्र धरात जे मंदिरांत धरात जे आमची देवळां धरात मस्जिदां धरात ही देवान दिल्लें आमचें एक स्वर्ग आसा तें पळयतलो जाल्यार ह्या आज सायकलची गरज आसा पोल्युशन मुक्त करून हे सायकल आपल्या सायट सीन टुरिस्टांक पळयत्यान तेजो आनंद घेवचो टुरिझम जितले मुखार व्हरपाचो आमचो प्रयत्न कोस्टल बेल्ट आमचे डेव्हलप करपाचो प्रयत्न कोस्टल बेल्टाचे सगळ्यो सोयी मेळपा खातीर आमचो जाता तितले इन्फ्रास्ट्रक्चर उबी करपाचो आमचो प्रयत्न ह्या दृश्टिकोनांत गोंय एकदम नंबर टॉप लेवलाचेर व्हरपाचो आमचो प्रयत्न